सगळ्यांक देव बरो दिसतो आनी माये मोगाचो येवकार तुमकां ह्या पवित्र वराक जेसूक आमचे मदें येवकार दिवं सगळीं दिमी घालुया. जेसू तू म्हजो देव, मरण पुनर्जीवन जाल्लो तू म्हजो देव. पुनर्जीवन जावन तू स्वर्गार चडलाय, स्वर्गार तू बापाच्या उजव्याक बसलाय हें हांव सत मानतां. जेसू तू ह्या वेळार ह्या उंड्यान खोरेपणी हाजीर आसाय म्हूण हें हांव सत मानतां.
जेजू तूं म्हजो देव, तुजें देवपण हांव वळखून घेता, तुज्या हाजीरपण हांव मानून घेता आनी मान बागोवन हांव तुका नमन करतां, हांव तुजी भजण करतां। जेजू म्हजो नमस्कार मानून घे, नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता, नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता, नमस्कार तुका, नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता, नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता। मोगाच्या बाबांनो आनी भयणांनो, आयचें हें मागणें समर्पणाचें मागणें जातलें। ह्या मागण्यांतल्यान आमी आमचें जिवीत देवाक समर्पितलें। हांव टुडेज एडोरेशन वील बी अ सरेंडर सेशन, वी वील सरेंडर अवर सेल्फ टू द ऑलमायटी गॉड एंड वील सीक हिज ब्लेसिंग अपॉन अस एंड अपॉन द वर्ल्ड। ह्या मागण्यांत कोणाच्यान वांटो घेवपाक जाता? क्रिस्तांव मनशानूच वांटो घेवंक जाय अशें न्हय, कोणायच्यान खंयच्याय धर्माचो मनीस जावं। आनी कोणूय मनीस ह्या मागण्यांत त्या वेळार तुमी जी हांगासर आसात ती आनी दुसरी जी हांगासर नात, जी कोण घरां आसात, हॉस्पिटलांत आसात, वावराच्या जाग्यार आसात, खंयसरूय आसात, कोणूय ह्या मागण्यांत वांटो घेता, तांकां जायतो देवाचो आशिर्वाद फावो जातलो। आनी त्या पासत ह्या वेळार हांव खुद जेजूचो सेवक फादर झेवियर तुमकां आनी तशेंच दुसऱ्यांकूय, क्रिस्तांवांक आनी दुसऱ्याय धर्माच्या मनशांक आज जोडून ह्या मागण्यांत वांटो घेवचो म्हूण उलो करता। हालेलुया, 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 हालेलुया। जितलो मनीस देवाक वाकणटा, जितलो मनीस देवाची स्तुती करता, तितलो देवाचो आशीर्वाद मनशाचेर देंवता, तितलो मनीस ताचे कुरपेन वाडटा। देवाचें उतर अशें आमकां उगडास करता, वो शिडकायता, बावाडता विरेन तुज्यान देवाक मानोंक जायना। हांव कितेंय करतां, हांव एक देवाक गायन करतां वो ताची वाकाणणी करतां, कसल्योय कर्ण्यो करतां, त्यो देवाक मानतल्यो जाल्यार त्यो हांवें बावाडतान करूंक जाय। विदाउट फेथ इट इज वी कॅनॉट प्लीज गॉड। द वर्ड ऑफ गॉड सेज समथींग लायक दीस, विदाउट फेथ इट इज इम्पॉसिबल टू प्लीज गॉड। हिब्रूज 11:6, विदाउट फेथ इट इज इम्पॉसिबल टू प्लीज गॉड। भाव भयणी न्हू, पुनर्जिवन जावन मनशाच्या रुपांत जेसू दिसती पडलो, मनशाच्या रुपांत तो स्वर्गार चडलो, पूण आयज आमकां जेसू ह्या वेळार मनशाच्या रुपांत दिसती पडना,
आमकां उंडो दिश्टी पडटा. आनी ह्या उंड्यांत जेसू खरेपणी हाजीर आसा म्हूण मानून घेवंक आगोड जाता, कित्याक दोळ्यांक तो उंडो दिश्टी पडटा. भाव भयणी, न्हू जेसूच्या उतरांचेर विस्वास दवरुया. जेसून म्हटलें, संवसार सरोपर्यान हांव तुमच्या सांगात आसा, संवसार सरोपर्यान हांव तुमच्या सांगात आसा. हो पळय तो हांगा आसा, ह्या उंड्यान तो आसा. भाव भयणी, न्हू जेसूच्या ह्याय उतरांचो उगडास मनांत हाडुया. जेजू पुनर्जिवन जाल्या उपरांत आपल्या शिशांक दिश्टी पडलो आनी तांकां अशी शिकोवन दिली. तोमासाक उदीक करून म्हटलें ताणें, दोळ्यांनी पळयतात आनी विस्वास दवरतात, दोळ्यांनी थोडीं पळयतात आनी विस्वास दवरतात, पूण दोळ्यांनी पळयनात तरी पूण विस्वास दवरतात ती खरेंच सुभागी. भाव भयणी, न्हू जेसू मनशाच्या रुपांत आमकां हांगा दिश्टी पडना, पूण तरी पूण हांव बावार्थान मानून घेता म्हजो जेसू हांगासर आसा म्हणून. हांव मानून घेता जेसू खरेपणी हांगा हाजीर आसा म्हूण हांव उदीक सुभागी. तुमी जी मानून घेतात ह्या उंड्यांत तुजो देव जेसू हाजीर आसा म्हूण तूं खरेंच सुभागी, कित्याक जेसून म्हटलां हांवें. पळय नासतना विस्वास दवरतात ती उदीक सुभागी. हालेलुया, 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 हालेलुया. भाव भयणीन, बावाट तो वच, पळय नासतना विस्वास दवरता ती सुभागी. फेथ इज द कन्विक्शन ऑफ वॉट इज नॉट सीन. फेथ इज द कन्विक्शन ऑफ वॉट इज नॉट सीन. हिब्रूज 11:1. आनी जो मनीस भाव भयणी न्हू मानून घेता हांगासो देव आहा म्हणून, हांगासो देव बिराड कोत्ता, देव हाजीर आसा म्हूण आनी ताका भक्तीन बावार्थान समर्पिता, तो देवाची खुशालकाय अणभवता, ताका देवाची खुशालकाय मेळटा, देवाची शांती मेळटा, ताचें जिवीत बदलता, ताच्या मनांक काळजाक शांती मेळटा. हे हांवें म्हज्या जिवितान अणभवलां. जितले फावटी हांव ह्या इगोर्जेन भितर सरतां, जितले फावटी आल्तारचेर मीस करूंक बरो रावता, हांगासर दिमी घालता मागणें करूं, देवाची शांती म्हाका मेळटा, देवाची घोटाय म्हाका मेळटा, देवाचो उजवाड म्हज्या मनाक मेळटा. भाव भयणी, न्हू ह्या वेळार आमी आमच्या जिविताचें समर्पण करतले हांव, पूण आमचें समर्पण करचे आदीं आनीक इल्लीशी देवाची भजण करुया, मानून घेवया जेजूचें देवपण. हांव एक गीत गायतां, तुमी म्हज्या फाटल्यान एक गीत गावचें. उबी रावया आनी भक्तीन ह्या गितांतल्यान देवाची भजण करूंक वावरुया. संतोस्ता तुका करताना नमन, पद्म संतोस्ता तुका करताना नमन, काळीस मोजे उलासता तुज्या मोगा, काळीस मोजे उलासता तुज्या मोगा. संसारांत म्हाका, संसारांत म्हाका, संसारांत म्हाका वय दुसरो देव पडना, संसारांत म्हाका, संसारांत म्हाका, संसारांत म्हाका वय दुसरो देव पडना. मन शांतीन भरता तुका करताना नमन, मन शांतीन भरता तुका करताना नमन, काळीस मोजे उलासता तुज्या मोगा, काळीस मोजे उलासता
तुझा मोगा संसारात्मका ओय दुसरो देव म्हणना संसारात्मका ओय दुसरो देव म्हणना जीवित बदलता करता ना नमा जीवित बदलता तुका करता ना नमा कालीस मोजे उलास्ता तुझा मोगा कालीस मोजे उलास्ता तुझा मोगा संसारात्मका ओय दुसरो देव म्हणना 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 संसारात्मका ओय दुसरो देव संसारात्मका ओय दुसरो देव म्हणना हालेलुया गेल्ल्या वर्सा 2019 ह्या वर्साच्या निमाण्या म्हयन्यांनी नोव्हेंबराच्या शेवटाक डिसेंबराच्या म्हयन्यांतान उदीक करून चायनाच्या वुआन शारांत सुरू जाल्ली ही मोर्नादीक वॉशाची पिडा आयज अख्ख्या संवसाराक विस्तारल्या. गेल्ल्या स म्हयन्यांनी ह्या वॉशाक लागून जायते उद्रुश्ट जायते दूख संवसाराक पातवलां, जायते निराशीपण, जायती भिरांत मनशाच्या मनांत काळजांत रीग घेवन आसा. भावा भयणीनो, ह्या दुखा वायटा मदें बरी वोस, तोखणाय करपा सारखी वोस म्हळ्यार आयज मनीस मनशाच्या आदाराक वेता. आयज जायतो लोक दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान जियेता. एके वाटेन हे दुयेंस आसा, ही पिडा आसा, हो वसो आसा. दुसरे वाटेन मनीस आपले काळजीदारपण दाखयता, आपलो आपल्या भितर बरो आत्मो आसा, आपल्या भितर बरेपण आसा, हेय मनीस दाखोड करता. आनी आपल्या बरेपणा वरवीं, आपल्या काळजीदारपणा वरवीं, आपल्या वावरा वरवीं मनशान संवसारान जायतें बरेपण हाडलां. भाव भयणीनो, जायत्या जाणांक ही पिडा वसो लागलेलो आसा. पूण त्याच बरोबर 17 लाख मायज
लोक ये पिडेंतलो बरोय जाला. 17 लाख वो आंकड़ो धाकटो न्हय, 17 लाख मायज लोक बरोय जाला. आपलो जीव रिस्कार घालून, आपलो जीव रिस्कार घालून आपलेच चिती नासतना पूण दुसऱ्यांचे उदीक बरें चिंतून कितलेच दोतोर नर्सी आयज दुसऱ्यांचो इलाज करूंक, पिडेवंतांक इलाज दिवंक, तांकां घोटाय दिवंक बारी आरपीट जाता. आयज कितलोच पुलीस, कितलोच पुलीस भारतांतूच न्हय संवसारभर कितलोच पुलीस त्या त्या देशाची फौजेचे वांगडी, आर्मी मिलिटरी जवान, कितलोच बऱ्या मनाचो मनीस, उदार काळजाचो मनीस आपल्याक उणें करून उदार काळजान, उदार काळजान दान करतात ह्या वावराक. पाद्री माद्री दुसऱ्याय धर्माची वेगवेगळी भावा भयणां, दुसऱ्याय धर्माची धर्मीक मनशां आयज ही पिडा, ही वशाची पिडा आनीक चडो ना जावं, दुसऱ्यांक ती लागो ना जावं, जाय तो मनीस वावुरता. ही तोखणाय करपा सारकिली घडणी, ह्यो वस्तू दोळ्यांक काळजाक घोटाय दिता. आनी त्या पासत भाव भयणी न्हू, ह्या बरेपणा खातीर आमी देवाक दिन वासूंक जाय. त्या भायर सृश्टीन कितलेंच बरेपण ह्या दिसांनी दिसती पडटा. ह्या सगळ्या देवाच्या बरेपणा खातीर आर्गां तुका सोमया, हें दुलपत हें गावया आनी देवाक आर्गां दिवया. कित्याक सगळ्यो बऱ्यो वस्तू, सगळ्यो बऱ्यो वस्तू देवा कडसून येता. एवरी गूड थिंग कम्स फ्रॉम द लॉर्ड, गॉड इज द सोर्स ऑफ ऑल गुडनेस. हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळी सांगाता बावडतान, बावडतान गायन करूया, देवाची वाखाणणी करूया. कित्याक हे मनांतूय धरुया, बावडता विरेंत म्हज्यान देवाक मानूंक जायना. हे आमचे मागणे, आमची गायना, आमची वाजप देवाक मानता तसलें जातलें जेन्ना ते हांव बावडतान करता. बावडतान गायन करून देवाक ही वाखाणणी करूया. आयचे हे मागणे सांगला ते भाशेन समर्पणाचे मागणे, सरेंडर प्रेयर. कित्याक हांवें म्हजे जिवीत देवाच्या हातान समर्पूंक जाय काय? वाय आय नीड टू सरेंडर? वाय? वॉट बीग थिंग इज गोइंग टू हॅपन वेन आय सरेंडर माय लायफ टू गॉड? कितें व्हडलें अजाप जातलें काय? देवाक हांवें म्हजें जिवीत ताच्या हातान घातलो जाल्यार कितें व्हडलें जातलें? भाव भयणी न्हू, देवाच्या उतराचो उजवाड, देवाचें उतर ह्या प्रस्नांक जबाब दिता. चीत दिवन आयकुया. राजांच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. आवेश्वर 5:1-14. नामान नावाचो सिरियेच्या राजाचे फौजेचो सेनापती आसलो. आपल्या दोनियाचो मान आनी इश्टागोत तो भोगतालो, कित्याक ताचे उदेशी सर्वेश्वरान सिरियेच्या लोकांक जैत दिल्ले.
पूण ताका कोड फुटलोलें. एकदां सिरियेच्या कांय शिपायांनी इज्रायलाच्या देशांत भितर सरून थंयसरलें एक धाकटुलें चेडूं धरून व्हेलें. तें चेडूं नामानाचे बायलेची चाकोन जालें. तिणे आपले दोनीनींक म्हळें, म्हजो दोनी सामारियेच्या प्रवाद्याक मेळूंक मात गेल्लो जाल्यार तो ताचें कोड काडून ताका बरो करतलो आसलो. नामानान वचून आपल्या दोनयांक सांगलें, इज्रायलाच्या देशांतलें चेडूं अशें अशें म्हणटा. सिरियेच्या राजान म्हळें, चल वच, इज्रायलाच्या राजाक हांव एक चीट बरोवन दितां. 10,000 रुपयाचें नाणें, 6,000 भांगराचीं लिब्रां आनी 10 दोबाजीक अंगोस्त्रां घेवन नामान वाटेक लागलो. ताणें ती चीट इज्रायलाच्या राजाक दाखयली. तिचे रोशें बरयलोलें आसलें, ही चीट घेवन हांव नामान म्हज्या चाकराक तुजे सरशीं धाडटां. तुवें ताचें कोड काडून ताका बरो करचे पासत ही चीट वाचिना फुडें इज्रायलाच्या राजान आपलीं अंगोस्त्रां पिजलीं आनी ताणें म्हळें, तो म्हजेशी एका कोडकाराक बरो करपाक धाडटा तें कितें? हांव कोण देव मरण आनी जिवीत दिवपाक पदवी आसलोलो? म्हजे लागीं तो कसो झगडीं करूंक सोदता तें बरें कोण पळयात. इज्रायलाच्या राजान आपलीं अंगोस्त्रां पिंजलीं म्हूण एलिशान आयकलें तेन्ना ताणें राजाक अशें सांगून धाडलें, कित्याक म्हूण तुवें तुजीं अंगोस्त्रां पिंजलीं? ताका म्हजेशी येवं दी आनी इज्रायलांत एक प्रवादी आसा म्हूण ताका गोमतलें. आपल्या सांगात्या बरोबर गाडयेर बसून नामान गेलो आनी एलिशाच्या घराच्या दारा मुखार उबो जालो. एलिशान ताका सांगून धाडलें, वच वच आनी जॉर्दन नदीन 7 पावटी ना आनी तुजें आंग परतून नितळ जातलें. रागाबरीत जावन नामान परतून वचूंक करतालो. ताणें म्हळें, तो म्हाका मेळूंक भायर सोदतलो आनी हांगा उबो रावन सर्वेश्वराच्या देवाच्या नांव घेतलो आनी म्हज्या गाव्यांक हात लावन म्हाका बरो करतलो म्हूण हांव चिंतालो. आबाबा आनी फारपान दामास्काच्यो नदी सगल्या इज्रायलाच्या उदकां परस ओदीक बऱ्यो न्हंय काय? तातूंत न्हांवन म्हज्यान नितळ जावंक जायनासलें काय? आनी परतून सगळो रागाबरीत जावन तो वाटेक लागतालो. तेन्ना ताचे चाकोर लागीं आयले आनी ताणी ताका म्हळें, बापा, ह्या प्रवाद्यान कसली आगोड वस्त तुका करूंक लायलोली जाल्यार तूं ती करच्यो नासलोय. देखून जेन्ना तो तुका सांगता ना आनी नितळ जातलोय तेन्ना अदीक बरें जातलें, तुवें ताचें आयकुचें. हें आयकून नामान देंवलो आनी जॉर्दन नदीन बुडून भायर सरलो. एलिशाच्या उतरा प्रमाणे 7 पावटी नदींतलो भायर सरना फुडें ताचें आंग एका सुपुल्ल्या भुरग्याच्या आंगा परी 9 नितळ जालें. देवाचें उतोरें बसुया. नामान नांव वस्तो अधिकार आसलोलो मानाचो मनीस, तरी पूण जेन्ना ताचे बायलेन आपल्या घरांत आसलोलें धाकटुल्या चेडवाचें सेवक कशें गुलाम कशें आसलें त्या चेडवाची खबर चेडवाची उतरां नामानांक सांगली. नामान ती उतरां न्हंयच आयकता, पूण ती उतरां धाक सुपुल्ल्या भुरग्याची उतरां ताचें सांगणें आपल्या दोनयांक राजाक सांगता. इज्रायलाचें चेडूं अशें अशें म्हणटा, हांवें सामारियाक वचोन थंयसर आसलेल्या प्रवाद्याक म्हजें आंग दाखयलें जाल्यार ताचे वरवीं हांव बरो जातलो. नामान आपल्याकूच लान्वीक करता, आपल्याकूच खालतो जाता. हें धाकटुल्या चेडवाची उतरां ताचें सांगणें आयकता.
भाव भयणी न्हू, ह्या चेडवाचें सांगणें आयकून घेवन आनी राजाची चीट घेवन नामान भायर सरता आनी समारयेक येता. समारयेक येयलो तेन्ना इज्रायलाच्या राजाक मेवलो तेन्ना इज्रायलच्या राजान ताका अमके सुवातेर वच म्हणून सांगलें. पूण ताचे पयलीं राजा भियेलो, इज्रायलाचो राजा भियेलो. ताका दिसली ही कसली तरी येवजण, सिरियेच्या राजाची कसली तरी येवजण, कसलें तरी खोटेपण आहा जाय तातूंत, तो झूज मांडूंक सोदता जायत. भाव भयणी न्हू, पूण जेन्ना इज्रायलाच्या राजाक एलिशान रेखात धाडलो, त्या मनशाक जो कोण येयला सिरिया तावन येयला त्या मनशाक म्हजेशीं धाड, गोमोनी तांकां हांगासर देवाचो मुणयारी आहा, देवाचो प्रवादी आहा, आनी हांगासर देव जियेता, धाड ताका म्हजेशीं. हो रेखात धाडलो, हो संदेश धाडलो. तेन्ना नामान आपल्या बरोबरच्या बरोबर गाडयेर बसून तो एलिशाच्या घराशी आयलो. आनी आमी आयकलां ते भाशेन तो घरान भितर सरूंक ना, आपल्या गाडयेर आसलो. मोठो मनीस, मानाचो मनीस, अधिकार आसलेलो मनीस साद्या घरान कित्याक भितर सरतलो? थोडे भोव गौर, थोडे बोडटाचेंच व्हडपण ताका देंवयना सकल. तो रावतालो, तो म्हणटा हांव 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 रावतालो. तो मनीस भायर येतलो, आपल्या घरांतलो भायर येतलो, म्हजेर हात दवरतलो, आपल्या देवाक उलो मारून म्हाका बरो करतलो, दुयेंत हावो, पिडेंत हावो. आनी तरी पूण ताज्या भितर ताजीच मिजास, ताजेंच गौरव ताका पयस दवरता. आनी राग आनी तेन्ना एलिशा घरांत जावन ताका रेखात धाडटा, सांगता वच आनी जोर्दान नदीन 7 पावटी तुज्या आंग भिजय, पूण ना तूं बरो जातलो. नामान रागार जाता, ताका कितें दिसता काय म्हणटा त्या मनशाक, तो कोण भितर आहा ताका कितें दिसता? दामास्काक ज्यो नदी आसात त्यो नितळ ना, तांचें उदक बरें ना, थंयसर म्हज्यान न्हावंक जायनासलें. हें सांगता तो जॉर्दन नदीन वस आनी 7 पावटी तुज्या आंग धू म्हणटा. भाव भयणी न्हू, रागा बरी जावन तो परतून वसोंक सोदतालो. पूण ताचे चाकूर, ताच्या बरोबर जे आसले चाकूर, ते ताका म्हणटा सायबा त्या मनशान कितें आगोड सांगलो जाल्यार तूं करचो नासलोय, तूं करतलो आसलोय, पूण ताणें एकदम सोंपें सांगलां तुका, कर न्हू तें. जॉर्दन नदीन देंव आनी 7 पावट तुज्या आंग धू, कितें आगोड आहा. भाव भयणी न्हू, ह्या वेळार दुसरे पावट नामान आपल्याकूच ल्हान ल्हान करता, खालतो जाता, ल्हान जाता, खालतो जाता. आनी ह्या चाकरांचें उतर आयकता आनी जॉर्दन नदीन देंवता आनी आपल्याकूच 7 पावटी आपल्याचेर उदक घेता. आनी पवित्र पुस्तक सांगता ते भशेन तो नव्यान आख्खोच नितळ जालो. भाव भयणी न्हू, देवाचीं बेसावां आमकां मेळटात जे घडयेर हांव देवा मुखार खालतो जाता. हांव म्हाकाच देवाच्या हातान घालता, देवाच्या उतराक खालतो जाता. गॉड्स ब्लेसींग कम टू मी द मोमेंट वी सरेंडर आवर लायफ टू गॉड. गॉड्स ब्लेसींग कम टू अस इन अ मायटी वे वेन आय कंप्लीटली सरेंडर माय सेल्फ टू गॉड. दीस इज अ ग्रेट मिरेकल दॅट वी सी इन द बूक ऑफ किंग्स. भाव भयणी न्हू, कॉड फुटलोलें दुयेंस, कॉड फुटलोलो वसो हे पिडेंतलो नामान बरो जालो. भाव भयणी न्हू, दुसरेय जायती मनशां आसात पवित्र पुस्तकांत जीं जाणें आपलें जिवीत देवाक भेटयलें, आपलें जिवीत देवाच्या उतराक खालतें केलें, देवाच्या हातान आपलें जिवीत घातलें आनी देवाचीं बेसांवां तांणी अणभवलीं. पेद्रू दर्याचो अणभव आसलेलो मनीस, जायतो अणभव आसलो ताका दर्याचो. पूण जेसू म्हणटा जुआचे शुभ वर्तमानान, जुआचे शुभ वर्तमान 21:24 वर्ड, वड्याच्या उजवे वाटेन तुजें जाळ घाल आनी तुका मासली मेळतली. वड्याचे उजवे वाटेन जाळ देंवय आनी तुका नुस्तें मेळटलें आनी जायती मासली मेळटा. भाव भयणी न्हू, जेसू खारवी न्हय, तरी पूण जेजूच्या उतराक पेद्रू परतून वड्यार चडटा, परतून जाळां देंवयता, जेजूच्या उतराक खालतो जाता.
आनी देव ताका सुबा देण्यांनी भरता. हालेलुया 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 हालेलुया. जुआ जशे वर्तमानान जॉन चॅप्टर 6:8 हांगासर एक धाकटुलो भुरगो आहा. जायतो लोक आसलो सांज जायत आयिल्ली. तांकां जेवणा खाणांक कांय नासलें, कांय ना तें पळोवन जेवणा खाणाची वेवस्था करपाक ते सीस सगलेच उचांबळ कशें जाल्लें, खंयचें जेवण हाडटलें, कशें हाडटलें ते सगलेच चिंतात. पूण जेसू ह्या वेळार एक धाकटुलो भुरगो, ताचे कडेन 5 उंडे आसले आनी थोडी नुस्तीं मासली आसली. हे धाकटुल्या भुरग्या कडले हें थोडें नुस्तें घेता. हो धाकटुलो भुरगो आपल्याचें जेजूच्या हातान घालता. हो धाकटुलो भुरगो आपल्या कडेन जें आसलें थोडें नुस्तें आसलें तें जेजूच्या हातान घालता. आनी जेसू आपले पदवेन आपले शक्तेन तें जाय तें करता. भावणी न्हू, लुकाचें अशें वर्तमानान आनी एक मनीस आसा थंय, मोठो मनीस, मानाचो मनीस, अधिकार आसलेलो मनीस. जेजूक पळोवंक तो झाडार चडलो. जाकेव, तो जाकेव नांव ताचें. जेजूच्या उतराक खालतो जालो. जेजून ताका म्हणलें, जाकेव देंव सकला, म्हाका तुमगेर येवंक जाय. आनी तो जेजूच्या उतराक खालतो जालो. जेजूक एके भाशेन आपल्या घरांत आपल्या जिवितांत येवकार दिलो आनी व्हडलें बेसांव ताका मेळ्ळें. भाव भयणी न्हू, अब्रामाच्या जिवितान आमी येत पळयता. देवान अब्रामाक उलो मारलो, अब्राम तुजें घरदार, तुजो कुटूंब सोड आनी हांव दाखयता त्या देसांत वचूंक भायर सोर. अब्राम खालतो जालो आनी देव सांगता ते वाटेन चलूंक लागलो. भाव भयणी न्हू, पळयात अब्रामाच्या जिवितान केदी व्हड बेसांवां देवान धाडली. हालेलुया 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 हालेलुया. नामानाच्या जिवितान, पेद्रूच्या जिवितान, झाकेवाच्या जिवितान, मातेवाच्या जिवितान, आंद्रेच्या जिवितान देवाची विस्मिता, देवाची बरेपणां दिश्टी पडटा. कित्याक ह्या मनशांनी देवाक, देवा सोबे खालती काय दाखयली, देवाकूच आपलें जिवीत ताणें समर्पण केलें. आनी त्या पासत देवाच्या कृपेन ह्या मनशाचें आख्खें जिवीत बदल्लें. मारियेच्याय जिवितान अशेंच आमी पळयता. मारियेच्याय जिवितान व्हड बेसांवां, जायती मोहिमा तिका फावो जाल्या. जाल्यार तिणें आपल्या जिविताचें समर्पण देवाक केलें. जे घडयेर मारिया म्हणटा, ही आसा हांव देवाची चाकून, जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा प्रमाणे, ह्या उतरा वरवीं मारियेन आपल्या जिविताचें समर्पण देवाक केलें. मारियेन आपल्या जिविताचें समर्पण देवाक केलें आनी त्या पासत देवाचो सुबा आशिर्वाद तिचेर आयलो. भाव भयणी न्हू, जेन्ना मनीस खरेपणी आपलें देवाक समर्पण करता, हीच खरी भजण, ही खरी भजण. अ ट्रू वर्शिप सरेंडर्स हीज अ होल लायफ टू गॉड. अ ट्रू वर्शिप मीन्स टेलिंग गॉड, आय बिलीव इन यू, हॅव युअर वे इन माय लायफ. अ जेन्युइन वर्शिप मीन्स टेलिंग गॉड, आय बिलीव इन यू, हॅव युअर वे इन माय लायफ. दीस इज एक्झॅक्टली वॉट मॅरी डीड वेन शी सॅड, आय बिलीव इन यू, आय ट्रस्ट इन यू, हियर एम आय युअर हँडमेड, युअर सर्वंट, लेट इट बी डन अन टू मी. Her surrender reflects the depth of her faith in God. Her surrender reflects her worship. Bhavani nu, tyapasot amchay jivitant samarpan asong jay. Dor disayan majhe jivitache samarpan devak korung jay.
हांव खरेंच देवाचेर पात येता, देवाचेर म्हाका भावार्था, हांव देवाचो खरो बसपी जाल्यार हांवें म्हजें जिवीत देवाच्या हातांत घालूंक जाय. खरें बसपी देवाच्या हातांत आपलें जिवीत घालून जिविताचीं पावलां चलतात. खरें बसपी आपल्या जिविताचीं पावलां देवाच्या हातांत घालून चलतात. आमचे लागीं देव तेंच मागता, जेजू आमचे लागीं तेंच मागता. म्हजेर पात येयात, म्हजेशी येयात, म्हजेशी येयात. तुमचो वजाच्या भारान जी तुमी आसात, वजाच्या भारान, चिंतनाच्या भारान, पिडेच्या भारान, तरेतरेच्या भारान जी तुमी चेपल्यात, म्हजेशी येयात. तुमचो भार म्हाका दियात, हांव तुका समाधान करतलो, हांव तुका विसव दितलो. भाव भयणी न्हू, हें देवान भोव आदी सांगलोलें. जेरेमेस प्रवाद्याच्या तोंडांतल्यान ही भासावणी देवान केल्ली. आय हॅव अ प्लॅन फॉर यू, आय हॅव अ प्लॅन फॉर यू, एन्ड माय प्लॅन इज फॉर युअर वेल बिईंग, माय प्लॅन इज फॉर युअर पीस. आनी त्या पासत भाव भयणी न्हू, आमकां खरी शांती म्हूण भोव मेवतली जितलो हांव म्हजें जिवीत देवाक भेटयतां. जितलो हांव म्हजें जिवीत देवाक भेटयतां तितलो म्हाका देवाचो आशिर्वाद, देवाची शांती मेळटली. भाव भयणी न्हू, म्हाका देवाची शांती मेळना, म्हज्या कुटुंबाक, म्हज्या घरच्यांक देवाची शांती ना आयज, कित्याक म्हाका सारकी देवाची ओळख ना. म्हाका देवाची, म्हाका म्हज्या जेजूची सारकी ओळख ना. त्या पासत म्हाका तितलो जेजूचो मोग ना. म्हाका सारकी जेजूची ओळख आसली जाल्यार हांव उदार काळजान जेजूक भेटयतलो आसलो सगळें. भाव भयणीन त्याच पासत जेजून पेद्रूक स्वर्गार वेच्या आदी विचार केल्लो, सिमांव तूं म्हजो मोग करताय, सिमांव तूं म्हजो मोग करताय, ह्या सगळ्या दुसऱ्या मनशां परस, ह्या सगळ्या दुसऱ्या वस्तू परस तूं म्हजो मोग करताय. सिमांव पेद्रू म्हणटा, वय सायबा हांव तुजो मोग करता, वय सायबा हांव तुजो मोग करता, वय सायबा. पूण जेजूक जे भाशेन सिमांव पेद्रून मोग करूंक जाय आसलो तसो सिमांव पेद्रू मोग करिनासलो. भाव भयणी न्हू, ही मुळावी दोतोन आमची, देवान तुका कित्याक रचला, देवान तुका कित्याक रचला. ल्हान आसतना मुळावी दोतोन, सुपुल्ली भुरगीं आसतना आमी ही दोतोन आमकां शिकयली, देवान म्हाका रचला ताची ओळख घेवंक, देवान म्हाका रचला ताची ओळख घेवंक, ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक, आनी मेल्या उपरांत स्वर्गार ताचे बरोबर सासणाचें सुख भोगूंक. म्हणटकूच हांवें देवाची अदीक आनीक अदीक ओळख घेवंक जाय. हांव म्हजें जिविताचें समर्पण ताका करतलो जाल्यार हांवें ताची ओळख घेवंक जाय, तेन्नाच म्हाका ताचो मोग जातलो, आनी मोगांत हांव म्हजें समर्पण करतलो, भिरांतीन न्हय. भाव भयणी न्हू, ह्या वेळार जेजूच्या उतरांचेर पातयोया. जेजून म्हटलां, कम कम टू मी ऑल यू हू आर बर्डन वीथ हॅवी लोड्स ऑफ लायफ, कम टू मी, आय वील रिफ्रेश यू, आय वील ब्लेस यू वीथ पीस. भाव भयणी न्हू, ह्या वेळार आमच्या जिविताचें समर्पण देवाक करुया. बावार्था विरेन तुज्यान देवाक मानूंक जायना, आनी बावार्थ आमच्या काळजांनी वाडटा ताच्या पवित्र आत्म्याचे कृपेन. फेथ बिकम्स स्ट्रॉंगर विद इन मी थ्रू द पावर ऑफ द होली स्पिरिट. इट इज द होली स्पिरिट दॅट गिव्स बर्थ टू द फेथ इन मी. बावार्थ जल्मा काडटा पवित्र आत्मो, दुसरी खंयचीच वस न्हय. मारिये भितर बावार्थ वाडलो पवित्र आत्म्याचे कृपेन, सिसा भितर जेजू सवे बावार्थ वाडलो पवित्र आत्म्याच्या येण्या वरवीं, पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं, पवित्र आत्म्याचे कृपेन. आनी आयजूय म्हजो बावार्थ वाडटा पवित्र आत्म्याचे कृपेन. आत्म्या जिव्या देवाच्या, स्पिरिट ऑफ द लिव्हींग गॉड, हें गीत गावया. आनी हे गितांतल्यान आमच्या जिविताचें समर्पण देवाक करुया. उबी रावया. भाव भयणी न्हू, तुज्यो खासगी तुज्यो खासगी गरजो आसात, तुज्यो खासगी अडचण्यो आसात, तुज्यो कुटुंबाच्यो गरजो आसात. हें गीत चलतना बावार्थान देवाक सगळें भेटोय,
सगलें सगली तुझी चितना, सगली तुझी चितना, बोरी चितना, तुका उचांबोळ कोत्तोली चितना, तुझी शांती पिड्यार कोत्तोली चितना, तुझी पिडा, तुझी भलायकी, तुझो वाव, तुझ्या भुरग्यांचे शिकप, तुझ्या भुरग्यांचे परिक्षा, सगलें जेजूच्या हातान घाल. उगडास दोर. जे जे घडयेर तूं तुजें जिवीत देवाक भेटयताय, घस कशांनी देवाचो आशिर्वाद तुका मेळटलो. गॉड्स ब्लेसींग वील कम इन अ मायटी वे द मोमेंट यू सरेंडर युअर लायफ, युअर प्रॉब्लम्स टू गॉड इन कंप्लीट सबमिशन. बिलीव इन जीसस क्राइस्ट एंड सबमिट युअर सेल्फ कंप्लीटली टू हिम. तुझे दोळे दाप आतां, तुझे दोळे दाप, जाता जाल्यार हात उकटे दवर, दोनी हात तुजे उकटे दवर. आनी हें गीत चलताना देवाच्या हातान आमचे पयली गोरजो घालात. वेगवेगळ्यो दुसऱ्यो गोरजो आमी देवाच्या हातान घालतले. हांव आत्म्या जीव्या देवाच्या नोव्यानियो आमचे आत्म्या जिव्या देवाच्या आत्म्या जिव्या देवाच्या नोव्यान यो आमचे नोव्यान यो आमचे मोड आमकां कोडय आमकां मोड आमकां कोडो जिव्या देवाच्या आत्म्या जिव्या देवाच्या नोव्यान्यो आमचे जेजू. आमच्या मनांत, आमच्या काळजांत, जिबिरांत रिगल्या, आमच्या मनांत जे दुबाव रीग घेवन आसात, ते सगळे दुबाव, ती सगळी भिरांत, ती सगळी उचांबळाय ह्या वेळार आमी तुज्या हातान घालता. आमची भिरांत, आमचे दुबाव आमची शांती पिड्यार करता, आमची जिविताची खुशालकाय पिड्यार करता. मोगाच्या जेजू, आयज सगळें बंद जावन, वावर धंदो बंद जावन, पयशांचोय दुडवांचोय जाय त्या जाणांक प्रश्न जाला. आतां पयशे ना, वावर ना, सर्वीस बंद, कांयच दुडू आतांत येयना, जेवणा खाणांक लागून पालिशेर जातात. मोगाच्या जेजू, आमच्या कुटुंबांनी आसलेले दुसरेय प्रॉब्लम्स, आमच्या कुटुंबांनी एकवट ना, समजिकाय ना, तोंडाक तोंड जाता, ल्हान ल्हान वस्तूंक लागून उजोच जाता, ल्हान ल्हान वस्तूंक लागून झगडीं जाता. आमच्या ह्या कुटुंबाच्यो ह्यो असोक्तायो
जेजू तुझ्या हातांत आमी घालता, तुझ्या पवित्र आत्म्याचे शक्तेन जेजू हे पयस कर, आत्म्या जिव्या देवाच्या तुझे शक्तेन हे खोटेपण जे आमचे मदीं आसा, हे वायट आसा, पिडा आसा, ते कळोवन मोडून नपयत कर। ही वॉश ही वॉशाची पिडा आयजूय जी लाखांनी लोकांक निराशी करून उडयला, लाखांनी लोकांक जें जिवीत पिड्ड्यार करून उडयला, ही वॉशाचे पिडेचो भस्म कर जेजू। तुज्या पवित्र आत्म्याचे शक्तेन, तुज्या पवित्र आत्म्याचे पदवेन ह्या वॉशाची पदवी मोडून उडय, ह्या वॉशाचो भस्म कर जेजू। जेजू तुवें सैतानाचेर जैत वेलाय, जेजू तुवें सैतानाचे पदवेचेर जैत वेलाय, ह्याय वॉशाचे पदवेचेर जैत व्हर। हे वॉशाचे पिडेक लागून तुजे पोरजेचो तुजे पोरजेचे निसंटण करूंक दिवं नाकाय, आमी तुजी आमची काकलूत कर। आत्म्या जिव्या देवाचे आनी एक पावट गायन करूया। आत्म्या जिव्या देवाच्या नव्यान नव्यान यो आमचे, आत्म्या जिव्या देवाच्या आत्म्या जिव्या देवा नव्यानियो आमचे, मोड आमका कोडय आमका, मोड आमका कोडय आमका, वाडय आमका बापा, स्वर्गीच्या बापा, आम्ही माती तू कुंभार, आम्ही माती तू कुंभार, तुझ्या आतान आकारलोली आम्ही आयदणा। स्वर्गीच्या बापा, आम्ही आमकांच तुझ्या आतान घालता। संवसार भर जो लोक मनीस मनशां आसात तांकां सगळ्यांक तुज्या हातान घालता। तूं आमचो कुंभार, आमी माती, नव्यान तुज्या हातांत आमकां जण एकल्याक घे, आनी तुज्या मोगान आमकां परतून आकारून हाड। नव्यान आमची कूड आकार, आमचो आत्मो आकार, आनी आमच्या भितर आमचे कुडीन भितर जें वायट येयलां, आमचे कुडीन भितर आमच्या कुडीच्या शिरांनी आमच्या कुडीच्या सांद्यांनी जे पातोक रीग घेवन आसा, जे वस्तू ज्यो संवयो आमकां भश्टायता, ज्या वस्तूंक लागून ज्या खोटेपणाक लागून आमी तुजे सरशिल्ली कड सरल्या, मनीस तुजे सरशिल्लो कड सरला, सर्वेश्वरा देवा तुजे पदवेन आमच्या भितरली सगळी खोटेपणां नपयत कर, आमच्या भितर जे पातोक आहा ताचो भस्म कर, आनी नवो मनीस आमकां कर। ह्या वॉशाच्या वेळार वो ह्या काळार आमची जण एकल्याची उत्मीक नवसरणी तूं कर, आमच्या कुटुंबाची उत्मीक नवसरणी जावं दी जेजू। तुजो आशीर्वाद आमकां दी जेजू, तूं आमचो देव, हांव तुजो मोग कोत्ता।
जेजू आमची काकडूत कोर, संवसाराची काकडूत कोर. आय लव यू जीसस, आय लव यू जीसस, आय लव यू जीसस, आय लव यू जीसस. हॅव मर्सी ऑन मी, हॅव मर्सी. आय लव यू जीसस, आय लव यू जीसस. म्हजें जिवीत, म्हज्या आख्खें जिवीत हांव तुज्या हातान घालतां जेजू. आख्खो संवसार जेजू तुज्या हातान घालता. तुजोच तो जेजू, जेजू तुजे काकलुतीन, तुज्या मोगान, तुज्या पवित्र रक्तान जेजू नव्यान संवसाराचेर तुजी सोडवण होतोय. तुज्या पवित्र रक्तान सगली पिडा उदीक करून ही कोरोना व्हायरसाची पिडा जेजून नपयत कर. मनशाक ही कोरोना व्हायरसाचो मेकळो कर जेजू. तूं म्हजो देव, तूं म्हजो स्वामी, म्हजी काकडूत कर. आय लव यू जीसस, आय लव यू जीसस, I love you Jesus, I love you Jesus. I love you, I love you, I love you. My जितलो हांव जेजूचो मोग करतां तितलो हांव म्हजें जिवीत ताका समर्पण करतलो. जितलो म्हजो घराबो जेजूचो मोग करता तितलो म्हजो घराबो जेजूक आपलें जिवीत समर्पण करतलो. उदीक आनी उदीक जेजूच्या मोगांत वाडूंक बापा लागीं, त्या जेजू लागीं आनी पवित्र आत्म्या लागीं आमकां कृपा आदार मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे रायज आमकां येवं, तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां टायणेन पडो दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. जेजूचो आशिर्वाद घेवं, दिमी घालची, तकली बागोवच्यो. Love you, I love you, I love you, my Lord, I love you. I love you.